नमस्कार, हांव प्रिंस जेकब. चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से विथ प्रिंस जेकब, प्रोड्यूस बाय जॉयविन फर्नांडीस. इश्टानो, तियात्राच्या मळार खूब तियात्रीस, खूब कलाकार जाले आनी माजोर्दा गांवांत आमकां खूब कलाकार दिले, जशे परी पास्कुआल रिबेलो, वितोरीन पेरेरा, बॉनी पेरेरा, मागीर सबस्टियान म्हणून जाका आमी ब्रुसली म्हणटाले, तेच भाशेन मागीर केरोबीन हालींच संवसाराक वतले, अशे जायते कलाकार जाले. आयज आमच्या मदीं आसा माजोर्देचोच एक असलो कलाकार जो तियात्र बरोवपी, कांतारां कंपोज करपी, कांतारां म्हणपी आनीक एक खोडेकांत एक्टर. तो आनीक दुसरो कोण न्हय, पास्कुआल रॉड्रिग्स. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gram je são wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva teatris. पास्कुआल बाब, तुका आमच्या स्टुडियोंत माये मोगाचो येवकार. तुवें सगळे कितलेशे तियात्र बरयले. हालींच्या तूं दिसांनी बरयना, पूण पयले तुवें जायते तियात्र बरयले. आनी तुजो खंयचो आवडेचो तियात्र आनी कित्याक? जेकोब सांगपाचें म्हटल्यार म्हजो पाय आमच्या वाड्यान तियात्र जाताले आनी त्या तियात्रान म्हजो पाय कॉमेडी रोल करता आनी हांव भुरगो तेन्ना पळोवंक वेतालो आनी उपरांत म्हाकाय रोल भुरग्याचो मेळोंक लागलो, कांतार म्हणूपा लागले आनी अशें करून करून म्हाकाय तियात्राचो मोग जालो आनी भुरग्याचपणांतल्यान हांव तियात्र बरोवंक लागलो. सुमार 18 वर्सांची पिरायेर आमच्याच वाड्यान. आनीक आतां म्हटल्यार हांवें सद्याक 50 तियात्र बरयल्यात प्रोफेशनली. ओके. सगळे म्हणून भुरगेपणाचो आनी हे म्हळ्यार 50 बरयल्यात. गोल्डन जुबली क्रॉस जाली. हय, सेंचुरी जाले ना, तियात्राची सेंचुरी जाले, पूण तियात्र बरोवन गोल्डन जुबली मायज जाली. ओके. तुजे सगळ्यान आवडीचो तियात्र खंयचो? रोजार. कित्याक म्हणटा तूं? वयता थिंगा म्हणटाले रोजार कोण 5-6 जाल्या मार्गान वयता आसतना रोजार अशें म्हणून आनी लोक चड पळोवंक फामाद जालो तो, हावसफूल. कित्याक लागून फामाद जालो तो? तातूंत एक कोंबो आसलो, सकाळीं अशें करून 7 घाता आनी त्या कोंब्याचें केलो हांवें. रोजरा ओपनींग कोंबो सकाळीं उठ्ठा, फांत्या पारार साग वयता, आख्या संवसाराक तशें करून गेलोलो. कोंब्याक दाखयलोलो? हय, कोंबो आनी 7 घाता दोन तेजो पाकटो ओपन जाता, तितल्यान हांव आनी म्हजो सर्गेस्त FX एक्टर बायस दोगांय भायर म्हणटाले ओपनींग. ओके. आतां म्हाका सांग, तुका डायरेक्टर जावपाक आवडटा काय एक्टर? सांगपाचें म्हटल्यार जेकोबा डायरेक्टर जाल्यार चड पेज आहा आनी हांवें भुरगेपणांसून पयलो येता आसतना पेजूय घेवन येयलो. सो म्हाका अशें दिसलें मातशें आतां हांव कोणाक तरी नाचतलो, नाचल्यार बरें एक हँगरूय घेवन वयच्या मेळटा म्हळ्यार तियात्र बरोवपा हांव सोडपाना. आतां सद्या हांवें तियात्र बरोवन दवरलो, हांवें 2. आतां ह्या पावसा म्हगे भायर सरपाचो, पूण जुन्या म्हयन्यासली हॉल बूक केलोली. पण ते रोमांगे तियात्र आनी ते रोमांगे तियात्र UK वयता मग ती एक्टर मुगे म्हाका मेळना जालें, क्लेश जालें मग बंद दवरलो. पूण आतां चिंतिलां हांव येतो मग जानेवारी म्हयन्याक घेवन येतो. आदींच फुडें तुका आमी ऑल द बेस्ट म्हणून विश करता. थँक्यू. एक नवो तियात्र सुरू जाता, ताचो पयलो शो जाता तेन्ना तुजे काळजान ढापा जाता? हय, ते हांवें सांगपा जाय सायबा. पेज डायरेक्टर जावप म्हळ्यार सगलो पेज हांदाचे हुरीस गेल्ल्या भाशेन काडच्या काडीन डब जाता. कोण सायबा ते म्युजिशियन पावल्या पुरो, कोण एक्टर पावल्या पुरो आनी बरे भाशेन लोकूय जाल्या पुरो, जाय चिंता पळय तेजी. आतां हे स्वताचो तियात्र करता तेन्ना, आतां दुसऱ्याक नाचता तेन्ना तुजो आतां एक रोल आहा आनी तो बरो जावचो येता, तुका ती भिरांत येता? ना म्हाका कांयच भिरांत ना. हांव जाल्यार आतां इतले तियात्र नाचता, जायते डायरेक्टरांक नाचता, म्हाका भिरांत येना. वयल्यान म्हाका उर्बा येता जे एक्टींग करपाक आनी आतां ते डायरेक्टर ते हांव प्रोफेशनल डायरेक्टर म्हणटा आनी म्हाका कांय सांगूं वचनाय
हांव सगळें मुगेलें जाय जाल्यार तांकां म्हज्या तकल्यान तूं कितें तरी वांटिता अशें कोरया तेशें कोरया आनी ते आयकताय आतां आजून तूं काम कोत्ता ना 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 Retired. रिटायर्ड जाला आतां जेन्ना तूं काम कोत्तालो आनी तियात्र कोत्तालो तेन्ना काम तियात्र आनी फामील भुरगीं कशीं हँडल कोत्ता शी तें देव जाणा हांव नाका आतां हांव रिटायर्ड जातरी हांव म्हज्या मना म्हणटा सायबा हांव कितको हे 50 आनी 3 तियात्र केले कितको हांव सकाळ म्हणी 2-3 घार पावतालो बेल दोतालो 5:30 उठपाक कित्याक म्हाका 6:15 जीम थिंग करून जाय आसलेलें वयता आनी मेजाचे मातशें दोड लायतालो तेसोय जायना आसलो मुकोडे पूण काम कशें सोडूं नाय काम तशेंच केलें आनी रिटायर्ड जालो सारको आतां तूं तियात्र बरयतना वो तियात्र कोत्तना कोणाचो सपोर्ट आसलो तुका चड बायल म्हाका दिताली जायत सपोर्ट म्हणजे उठायताली केन्ना म्हाका लेट जाला बी जाल्यार पूण आज हांव रिटायर जाल्यार 2 वर्सां जालीं आज पासून मुगेले बेल घडयाला आजोता 5:30 तेजो म्हाका म्हणटा हांव आतां कित्याक 5:30 ना तें तेशें दवरलां भुरग्यां रोजार कोता आसता सांगोत हांव चोय 5:30 उठोत बेल आजोता तें हांव तेशेंच दवरलां कितको हांव तियात्र आसूं येता आनी कितको हांव तियात्र हेका पूण आतां 5:30 बेल जाता जाता तूं उठ्ठा उठ्ठा आनी रोजार कोता मिसा वयता ओके सो दर दिसाक 5:30 तूं उठ्ठात म्हाका सांग तूं तियात्र बरयता आसतना पयलो तियात्र बरयतालो आनी मागीर एक्टर सोदतालो काय पयलो एक्टर सोदतालो आनी मागीर तियात्र बरयतालो हां जेको बाब जाय जाण म्हणटाय पयलीं एक्टर सोदताय आनी मागीर बरयताय हांव मुगे पयलीं बरयतालो तियात्र आनी तो रोल कोणा फिट जातालो तें हांव चिंतालो एक पाट तो बरयलो ताका फाव जातालो एक पाट मागीर आदल बदल करून दुसऱ्या गाच पडटाले तितून मागीर हें जायना आसलेलो उठपा बी हांवें बरयलो समज एकट्या तो रोल तेकलोच म्हणटा तोच जाय आसत म्हाका पूण तो एक्टर मेळना मेळना जातरी मागीर हांव दुसऱ्या घातालो आनी उपाय नासलो म्हाका पास्कोल बाबा हांव जाल्यार न्हू पयलो एक्टर सोदतां हय आनी मागीर तियात्र बरयतां जायता त्या प्रमाणे मातशें बऱ्याक पडटा की तो एक्टर दोळ्या मुखार दवरलो बाबा तो डायलॉग कसो डिलिव्हरी करतले आनी तेंची चिन्ना मुगली पूण हांव पयलीं उतर गायना एक्टरा हांव बरोवन जातरी सांगो वयतालो ओके बरें आतां तुजो स्वभाव पयलो आसता शांत पळय बाबा ना बाबा म्हणून दीस काडपी तूं आं वो पयलो आसतना काय मदेंच जाला तूं पयलेच आमी मातशें जेको बाब सांगपा म्हळ्यार आमी बरे गरीबसाणीन दीस काडे मागीर कांतार एक गायलो हांवें ते युट्यूबाचेर म्हणजे ती गरीबसाणीचे मागीर आनी कितको देंगशे येतले येयना अशी म्हाका पूण डायरेक्टर जावन शिकयता सो मातशें हें कोता स्ट्रीक सारको तें जायना बाबा सारकें जायना एंगल सारकें ना तें अशें करून सांगता आनी ते म्हणटाले तो सांगत तितून आमी बरो दिसत मग कित्याक आमकां कोणा तुगे आयडिया कितें आहा ती तुवें सांगलां की तुजो बापूय तियात्र खेळ बी बरोवपी ना खेळ बरें नासलो नाचतालो त्या वर्सा वडी आमगे गांवां ओके फॅमिली आनी आमगे कोण ना फॅमिली तियात्रीस पाय मातशें नाचता तो जाणा आनी तुजो भाव आहा ते पूण भाव तियात्रान ना पूण म्हाका दिसता प्रोडक्शनान सपोर्ट ना भाव मुगे सगलें इंस्ट्रुमेंटींग सगलें कोंत्राद आनी सगलें तो मुगे आख्खें हँडल करतालो मुगे काम इतलें आसलो जागो बा सांगपा म्हणटा जाल्यार म्हाका ते कोंत्राद दूड कितू दिताय आनी कोण एक्टर कितू दूड घेता ती म्हाका खबर नासली ते सगलें भाव पळय म्हाका हांव मुगे मना देवाक इतलें मागता सायबा मुगे तियात्र मातशें चल्ल्या पुरो आनी म्हाका मातशें कोणें उडकल्या पुरो इतलें मुगे मन आसलेलें अच्छा आतां तूं इस्कॉलान आसतना कितें इस्कॉला पासून म्हाका पयलीं काडटालीं खंयचें हय आमगे सेंट एलॉईस माजोर्दा ओके सेंट एलॉईस आहा तितून वयता हांव मागीर आमगे गॅदरींग जाता तेन्ना प्ले आसता न्हू पयलो म्हाका काडप थिंग देखून बरयता हांव इस्कॉल शिंगता आसतना पासून मागीर प्ले बरोवप ते इस्कॉला कोण जाताय ते आमी करताले म्हाका पयलीं काडटालीं सो ल्हानपणींतल्यान तुका आवड बरोवपाची आहलो म्हाका तुजो एक तियात्र बाटली हय म्हणून बरोच फामाद जालो तो चड फामाद जालो आनी तेजेरी आतां ना तुवें बाटली कित्याक दवरली ग्लास कित्याक दवरूंक आनी ते बाटलेकू लागून ती सेंचुरी जायन आनी हांको काडा तियात्र आनी 25 जाले ओके कित्याक अशें करून पासा जाता आसतना तेकाय तियात्राकूय तशें बाटली बाटली त्यांक दिसली सोऱ्या बाटली म्हणटी मुगे सोऱ्या बाटली न्हू अच्छा म्हाका तेंच दिसलेलें एक्चुअली सोऱ्या बाटली ना ना बाटली बाटली म्हणजे बाटली भयण एकली आसोता गरीब आनी भाव कामा वयता
सो एकलो कोण येता गुंडा येता आनी ताका रेप करपाक सोदता सो ती बाटली फोटा आय थिंक मेजाची वाज आसता ते फोटा आनी आपल्या पोटांत घालून ते मोता म्हणजे आनी मागीर तो रोल मागीर तेगे बाव कोता आपूण तेकाय मातो म्हूण तीच पोटांत घालून बाटली पूण नांव बरें सस्पेन्स आसलें बाटली अशें दिसता की काणी एक बेबद्याचेर आसतली बेबद्याक कांयच नासलो तितून गूड एक्चुली दीस इज अ सरप्रायज एलिमेंट एक्चुली हय सो लोक खास करून येतालो आसतलो पळोवपाकूच हे बाटलेन कितें दाखयता काय तुवें जायते तियात्रांत रोल केले एक्टींग केली हय तुजे आवडीचो रोल खंयच्या तियात्रांत आसलो चडसो सारको चड आवडीचो जागो 12 वरां म्हणटा हो कोणाचो तियात्र मुगेलो 12 वरां अच्छा थंय रोल कसलो हो मुगे गरीब पाय आसता हांव ओके आनी एकलो चेड आसता म्हाका जाय दूख दिता तितून डायलॉगूय बरे आहलोले आनी लोक खूब रोटालो ते तियात्रांत आनी तो रोल म्हाका करपाक हितू बरो दिसतालो आतां एक चान्स मेवलो तुका आनीक पावटी करपी हितून तो तियात्र हय श्योर करपी मुगे सगळे बूक आहाय आतां तुजो फुडलो तियात्र येवपाचो आसा ताचें नांव सांगल्यार बरें न्हू लोकांक हय तेजें नांव जावन देवाक जायते हो तियात्र आतां जुन्या म्हयन्यान जावपा आहलोलो पूण हांवें कारण सांगिल्लें देवाक जायतेन जालें जुना म्हयन्यान काडूंक ना तें बरें हय कित्याक एका वाटेन हॉलूय बंद जालें तें हॉल बंद आतां कला अकादेमी आतां 2 तारखेर जुलायच्या आतां कला अकादेमी बंद आनी हितू 12 वर्सांनी 2-3 शो करून 7 त्रासां पडटालो सो देवाक जायते नांव आहलें देवाक जायतेच जालें हय हांव आतां मागीर काडटलो फास्कॉल बाब तूं एक्टींग कसो शिकलो काय गरजेक पडून एक्टर जालो सांगपा म्हणल्यार म्हाका CD सिल्वा जावं आयरिश डायस ते म्हाका येताले हें करपा प्रॉम्प्टींग दिवपा आनी धाकटे रोल करपाक आनी त्या टायमार आमकां सायकल देखून आहलोली बसीचेर बसून वयतालो आनी मागीर हांव रातीको मागीर ते कॉन्सेप्शन नेल्सन ते बी थिंग न्हिदताले न्हू गार्डनार थिंग बरी हांव न्हिदतालो सकाळ बसीचेर येतालो पूण म्हाका कोणें एक्टींग आतां भुरग्यांक एक्टींग शिकयताय केसो चान्स तांकां आमकां शिकयतो कोण ना देवाक एक नातूर अशें तेजेर हांव शिकयलो सो तूं दुसऱ्याची एक्टींग पळोवन तूं शिकलो हय आनी सेबीक कुतीन तेगे तियात्र आहले हांव वयतालो तो कितको दुखेस पार्ट आनी बेबद्या तेगे म्हाका सेबीक कुतीन लायक जातालें म्हाका उगड आसा सेबीक कुतीन म्हजे पावणे पायणे ह्या तियात्रांत नाचलो भुमिका करपी सारको खोडे म्हाका तेगे लायक जातालें सदां तेजी नदर आहलो करपी सारको नंबर 1 म्हटल्यार जाता हय आतां डायरेक्टर तुका रोल दिता ते तूं कशी तयारी करता त्या रोलाची पयलीं ते तेंगे स्क्रिप्ट आंटील म्हणटकूच घराको येता मागीर हांव मुगे स्टाडी कोता मागीर पयलीं प्रॅक्टीस आसता ते दीस हांव सांगता हांव हें तुगे मातशें शालसा हें म्हजें नेच करूं आतां कोर म्हणटाय तें आनी म्हाका चडशे डायरेक्टर दुखेस तूं पार्ट दिताय कित्याक मुको ही नॅगेटीव जायना पार्ट कित्याक नॅगेटीव चड फोर्स घालूंक पडटा आनी तितून मुको फोर्स घालपाक तेच जायना ओके तुका केन्ना कोणें म्हटलां तुजें एक्टींग बरें जावंक ना कांतार बरें जावंक ना कोणें केन्ना म्हटलां आनी म्हटलां जाल्यार तुवें ताका रिप्लाय कितें दिलें तुज्या फाटल्यान जायता मुठाय आसले कोंता येना म्हूण पूण हांव कितें कोतलो म्हणजे तशें करून एक ओपार आहा एकलो इगोर्जी हूंय पाद्री हें सेर्मा सांगतालो आनी एक भुरगो रोटा मागीर पाद्री जाल्यार आपणाक बरो लागलो सेर्मा आयकोन रोडटा हय मागीर तेणें सांगलें ना तुका लागून तुगे सेर्मा आपूण आयकलो ना जाल्यार तूं कित्याक रोटालो आपूण आपणाक म्हणल्यार थंय तुजी भाशेन हाडा बोकडो आहलो तो मेलो म्हूण ताका लागून तो दिसलो म्हूण तूं ते भाशेन मुगेलें हांव एक्टींग कोता लोकांक ते मानतात आसा पूण जाय म्हणटाय ही नात दिताय म्हाका लंडनान देखून बरें जालें म्हणटा एकदम तुगे बरें लागता अशें म्हणटाय फाटल्यान कितें म्हणटाय तें हांव नको हेच भाशेन जायते फावटी म्हाका देखून कोणें येवन सांगलें जाल्यार न्हू तेका हे फावटी तुजो तियात्र बरो ना जाल्यार हांव म्हणटा हय म्हजे लायक जाता ते भाशेन हांवें केलां फुडले फावटी हे जेवण बरो करूंक वावुरतलो आमच्यान कांयच म्हणूंक जायना कित्याक ते तिकेट काडून तियात्र पळोवपाक आनी म्हाका जसपाटी उगडास येता सर्गेस रुजा रोड्रिगेस म्हाका दोगांय थिंग लंगिनाको मेळ्ळो हांवें मागीर तियात्र केसा तुगेलो हांवें म्हणलें तियात्र बरो मुठाय आसा लोक तेश करून मुगे बेबोय मुठा मुगलो तियात्र बरो मू तो म्हाका नाचत न्हू मुठालो तेसो गोंय जाता को मानलो तो मानना ती आतां तुवें कोंकणी कांतारां भरपूर बरयली हय भरपूर गायली तुजो प्रोसेस कितें एक कांतार बरोवपाक
स्टोरीचें कितें कशें कशें मुखार वयता तो सांगपा म्हळ्यार जॅकोबा म्हाका कांय चड शिकोवप ना SSC हांवूय तितलोच बाबा हय पूण मुगेले मीस चुकयना केन्ना तियात्र लागून चुकत ती सोडोवर आनी मुगे कॉन्सन्ट्रेशन सदां जेजू फुरसा माल न्हू ते पांयां हिड माल तेकाच मीस आयकोप ते हेरां लोकांक म्हाका पळोवन गेल ना आनी आज पासून हांवें तियात्र बरयलें जाल्यार चड पाद्री कितें सांगता शर्मांची तेंचे मुगे तकल्यान धुवन हाडप कांतार बांदार तेंचे बरोवप इतलें म्हाका आतां हे कांतार बरोवपाक तुका कितले दीस लागता बरो म्हाका सब्जेक्ट आहा न्हू म्हाका एक दीस आनी एक राती भितर ते काबार मुगे रोखडेंच येता 3 दीस 3 करून सगळें जाता आनी समज तो सब्जेक्ट घेवन हाड करतो जाल्यार मागीर करतलो म्हूण थिंगा उरता आनी मागीर बरे दीस वयताय आतां तुवें तियात्रान सगळ्या तियात्रान ऑलमोस्ट सेंटिमेंटल रोल केला हय आतां तुका एक बरो नेगेटीव रोल दिलो जाल्यार तो करचो ना तूं तो करतलो म्हळ्यार मागीर शक्ती बाबा काबर भाशेन म्हणपा पडटलें शक्ती काबर म्हणटा आपणा कोण लोक बरो कोनाय म्हणटा म्हणजे आपूण एक दीस इंटरव्यू अशें करून दिता तो म्हणजे आपूण ते नेगेटीव दिताय ते आपूण कोता म्हणटा पूण लोक आपणा म्हणटा तेच नदरेन भायल्यानूच चोयता आनी आपणा लेख नाय पूण आपूण तेचो मनीस न्हू म्हणटा सो ताका लागून तूं फाटीं सोदता नाका म्हळें तें आनी रावलूय ते चोयलें हांव पयलो सांगता डायरेक्टराक पूण आनी डायरेक्टरान जाल्यार म्हाका मातशें पाजल करून वयला म्हणजे फूट मान वयलो दुखेस्त न्हू तुका आनी पयले हाफा तुका नेगेटीव म्हणल्यार मागीर दुखेस्त तुज्या गेल्यार 2-3 दिसा म्हळ्यार पाट दिली आनी तोय तेच नेगेटीव दिलो सो म्हाका मागीर भायल्यान जायत येन म्हणलें पासून तूं वचना तो रोल तुका वचना अरे बाबा तेणें म्हाका अशें करून फोटोन येयलो रे पयलीं हाफा नेगेटीव मागीर रडपा म्हणल्यार तूं गेली हांव म्हणून रावलो तियात्र 3 दीस जाय आतां ताका हांव कितें कोना म्हणटलो तसलो केलो पूण एक्चुली पास्कॉल एज एन एक्टर न्हू एक्टरान फ्लेक्सिबल आसपाक जाय खंयचोय रोल करूं हय सारकें आतां मारियानाचो तियात्र चलता हय देवाचें नांव जेता हांव तितूंत हांव सिरियस रोल पयलेच फावटी बापायचो रोल करता आनी सिरियस रोल करता सो लोक येता तो तियात्राक येता ना पळोवंक येता की हांव कॉमेडी करतलो काय म्हणून पूण एक सरप्रायज एलिमेंट तो हांवें ताका एक्चुली सांगलेलें हांव कॉमेडी करता म्हणून म्हणून ना हो रोल आपूण कोणाकूच ना हो रोल तुवेंनूच करूंक जाय ना आनी तुका जातो जेकोबा कितें जाता म्हणटा हांव तूं आतां कॉमेडियन साश्टी उलोवपाचो आतां जाय कॉमेडियन हांवें ते साश्टीच उलयताय पूण तूं बार्देशीन कांतार तुका म्हणटा आतां उलयत ते भाशेन म्हणटा तुका जातो ताका दिसोल आसतलें एज एन एक्टर तुजें सपन कितें उरलां एक्टर हय तूं कसलो रोल करपाक जाय आपणाक हो मेळलो जाल्यार आपूण बरो आनी करतलो आहलो कितें आहा तुजें सपन ना म्हणजे तियात्र कोण म्हाका दिता तें हांव कोता तेसो आनी सपन कांय ना मुगेलें म्हणजे स्वताचें मुगेलें चल टीच तुजें सपन आतां एक उरलां म्हणटा तें तुजो नवो तियात्र तो तियात्र दाखोवपाचो ओके आतां तुका डायरेक्टर रोल दिता ते तुका दाखयतात रोल एक्टींग करपाक काय तुका जाय ते भाशेन ना म्हाका जाय ते भाशेन कोता आनी तें मानवता मुगेलें म्हणजे ते म्हाका रोल दिता आसतना तोच म्हाका सोबत तो दिताय आनी तेजो मागीर तो ते कोण दाखयना तुका ह्या भाशेन जावपाक जाय ते भाशेन फकत आपणागे कितें हिंग स्वता उडी मारपा जाय थिंग वचपा जाय तेच सांगताय हेर मगे एक्टींग वायज ते कांय सांगना म्हाका चडशे डायरेक्टर एक्टरांक कडेन सोडटात म्हणटात हय तो तें सांगपा हांव मुगे तियात्र जाल्यार जेकोबाब हांव तुका ओडयेन सांगना मुगे ते एक्टींग आहा तें तो म्हाका मानवना ते गेले न्हू हांव कोण ते शिकयता आसपाक जाय कित्याक एक डायरेक्टर वो रायटर तियात्र बरयता तेंचे एक भाशेचो एंगल आसता ते कॅरेक्टराचो आतां तो जर तर हांवें तुका दाखयनासतना तुवें केलो तो बोलतोच जावंक ना तो आपूण मागीर तो मागीर मुखार धांवपा आहा तो फाटल्यान धांवता मागीर तेच कोन्न जायना तूं कांतारां तुजी पार्ट कशी देकोर करता तें म्हाका देवा देणेशें हांव फकत एक पाटी आजची लेखी ना म्हाका ती मांदोली म्हणटकच हांव पयलीं ते सब्जेक्ट ते तो डायलॉग ती सारकी एश कोन्न शिकोता म्हणजे इजी कोन्न म्हाका ती एश इजी ती कांय नको एश कोन्न म्हणपा जाता कोणाक तरी कंपेर कोता एक हाय व्हडलो पॅराग्राफ बी आहा जाल्यार ते हांव मुख्याक टच करून शिकोता समज एक डायलॉग आहा अशी इगोर्जीचेर
इगोर्जे जाल्यार हां इगोर्जे अशें जाता मागीर इगोर्जे सात तुकड्यां जाता आनी तो डायलॉग शिंकोता एश कोन्न तो तूं देकोर शिंकपाक गेलो हांव तुका मारतलो आनी जें कोता तेंच कोन्न जायना मुकोडे एकी पाट नदर मारली तेच व्यू घेयलो तेच बसयता तें देवा देणे आनी रिहर्सलांक तूं वयता काय तूं डायरेक्टराक सांगता आपण 3 रिहर्सलां येतलो तुमकां ना सायब तुका हांवें मुनच्या डायरेक्टराक त्रास दिलो न्हय सांगत त्या वेळार वयता मुगे ओडपण म्हणटा हांव ना तें सांग म्हणटा केन्ना आसा येयलो हांव एक्चुली तुका खरेंच सांगता ती बरी चला आतां हांव सद्या सॅली देखून नाचोता मिलाग्र दिसा तें कोण जाय जाणा नाचतिलो हांव तें मागीर एक एसाय जाली दुसरे पयली एसाय देखून शिकोवन वयता आखो एक हाफ तें अशें जाता तूं कितें करून जालें काय म्हूण तुका कळ्ळें 1-2-3 दीस गॅप दिताय ते आमी शिकपाक रोखडें तेंका मागीर बरें दिसना हेरान ते चोय तो रोखडो शिंकलो तुमकां कित्याक जायना हांव म्हणटा ते मुगे आनी तेंगे साथ ना न्हू तेंका शिंकताय कितें आसता न्हू एक एक्टर केद्दोय व्हडलो जावं हय पूण रिहर्सल गरजेची हय सारकें हें हांव कित्याक मानूंक पावलां हांव एक मराठी नाटकान काम करतालो आमचे फातोड्डा देवूळ आसा ते वर्साच्या वर्सा मराठी नाटक जाता तेन्ना हांव पाठ करतालो हांव मरे रिहर्सलाक डेली वचपी तो बरो एक्टर तेंचो येयच नासलो रिहर्सलाक 1-2 रिहर्सलाक येयलो जालें नाटक कॉमेस जालें फर्स्ट पड्ड्याक म्हजो डायलॉग ताजो उपरांत ताजो डायलॉग हांवें म्हजो डायलॉग ढाणा घेतलो हय ताका उतरांच येयना भायर सांडलो सारको लोक भायर सावन बोवाळ मारता कितें रे जाकोबा बिलो कितें रे पटोपत घेवन वयलो तेन्ना सावन हांव सदां सांगता मुगे एक्टरां पासून की केद्दो व्हड एक्टर जावं रिहर्सल गरजेची तुकाच न्हू तुजे ऑपोजीट आहा तेकाय बऱ्या पडटा तूं कितें करता तो तेका कोणो जाय न्हू ना आनी बेश्टें बाय हाड शिकोवन तेच करून जायना तें एकमुखार मेळून उलयत तें एकदम बरें जाता आतां तूं परफॉर्म करपाक तियात्रांक जायते फावटी गेलो भायर तियात्र गोंयांत करप बरें काय लंडनाक लंडनाक बरो लोक आनी बरो येवकार दिता खूब उमेद भोवता होच लोक न्हू तो हय तोच लोक थिंगा गेला तूं लोक खूब उमेद दिता एक्टरांक आनी गोंया मेवना म्हणटा गोंयांत म्हूण तूं आमगे स्वतांचे गोंयांत स्वताचें चड मानताय वय ते आमकां लोक स्वता मानताय पूण तेज्याहून थिंग सुबेज लंडन आतां गोंयांत याद जातालें ते भशेन लंडन जावपाक सारकें थिंग जालां फाल्यां तें तशें जावचें ना की लंडनाकूय लोक मुडे तें स्वताचें जेवण म्हणून अशें तांकां बाळा अशें म्हणटाय ती सदां काम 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 म्हणटाय तुमी येयले म्हणटकूच बरेंच जाता बरें आमच्या लंडनच्या लोकांक जे गोंयकार गेल्यात तांकां खरेंच वालोर दिता जे कलाकार थंय आसात तांकांय वालोर दिता कारण ते दीसभर काम करतात थकतात रिहर्सलाक येतात तियात्र करतात हांव सदां सांगता की आमचे कलाकार पडद्यासांत गेले जायत पूण कोंकणी सोडूंक ना ते वेता थंयसर तियात्र वेल्यात आनी आमचे लोक आतां आपलें पोट भरूंक थंय आसात तरी आसतना आपल्या पोटाचें चिंतीन आसतना पासून आमचे भाशेचें चिंतून तियात्राचें चिंतून तियात्राक गर्दी करता हावसफूल पोत्तोन देखून वयच्या पोटा पडे तर आमचे तियात्र पळोवपाक तुजो संदेश कितें आं मोगाचे भाव भयणीनो सांगपाचें म्हटल्यार इतलेंच आयज पर्यंत हे तियात्र आमी कोत्तात आनी आमी डायरेक्टर जावन एक्टर जावन हो कोत्ता जाय आनी हो आमचो भाव जिबो आसा जाल्यार तुमकां लागून तुमी तो जिवार दवरला कित्याक तुमी जर नासलीं आमचें तियात्र बंद जावं गोंयांत जावं UK परदेसांत घालपाक सगळे कडेन गोंयकार आमचे गोंयकार तियात्रीस आयले म्हणटच मोगान धांवन तियात्राक येतात तुमचो आमकां आदार मेळटा ही भाशा बरे भाशेन सांबाळपाक आनी आयज पर्यंत तुमी हो आमकां मोग आनी मोयपास दाखयला तसो फुडाराकूय आमचेय गोडे भुरगे म्हजे भुरगे तियात्राचे तितले इंट्रस्ट घेना कांतरां म्हणटात पूण जायत दुसऱ्या डायरेक्टरांचे भुरगे तियात्र करतात तेन्ना तुमी तांकां आदार दिवचो आनी तुमच्याय भुरग्यांक तुमी फुडें काडचे तियात्रान नाचून इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा पास्कल बाब आतां हालींच्या दिसांनी एक आवाज जाला की तियात्र पोजडे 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 हे कितें आतां 1-2 जाणांक लागून सगल्यांक तितून घालप जायना तुजें मत कितें हाचेर सारकें तेसो वालगर गायले तें कितें जाता एक गाणी बुरकुलाट आनी मोदें फुटाय मागीर तेंचे कुडके शेवटान आमचेरय पडाय आमकां तोच आस येता ताका लागून हे डायरेक्टरान थोडीशीं पोचडी आतां ती कोंताक वयना कित्याक फामील माय पाय भुरगीं येताय तेन्ना मागीर म्हाका होरेंच सोंपोता काल सांगता हांव कितले जाण येवन मागीर म्हणटाय अरे भुरग्यांक घेवन आनी तियात्र वचपाचें केसो पोचडी उतर तुमगेली
आनी ते म्हणटाय ते म्हाका कांय बरें दिसना बाबा हांव कितें करतलो म्हणटा ते तुमी सांगलें तुमी थंय सांगत जाल्यार एकदम बरें म्हणटा हांवें आयकलां एकट्याक खंय डायरेक्टराक कोणें सांगलें आरे कितें रे तुज्या तियात्रान पोजडी कॉमेडी आपली कॉमेडी आपणागे तियात्र हिट खोपत न्हू आतां खोपता ताका कोणाच्या ना म्हणूंक जायना सो तो म्हणटा आपण ओगीच पडलो कितें सांगपाचें आतां एक संदेश आमचे नवे कलाकार येतात कोण डायरेक्टर जावपाक सोदतात कंपोजर जावपाक सोदतात तांकां तूं कितें सांगतलो ना सांगू सोदी ते इतलें आतां बाब जॅकोब बाबान सांगिलां ते भाशेन डायरेक्टरान मातशें तरी तेजी नदर मारपा जाय सारकी आपल्यागे तोले डायरेक्टर पार्ट बरयताय कॉमेडी बरयनाय सो कॉमेडी वल्गर आहा जाल्यार तूं मातशें नदर मारपा जाय हें म्हणा काम कित्याक तेजे प्लस मार्क्स मेळनाय वल्गराचे आनी तो संदेश सारको वायट वयता दुसऱ्या पासून त्या पासून मागोता डायरेक्टर कोण जाताय तेणी ती वल्गर कितें कॉमेडी आहा ती मातशें घास न्हू ह्या फुडें आनी बरो निवळ तियात्र बरोवचो जाय कित्याक चलपा आहा जाल्यार देव बेसांक आनी तो चलयताय आज समज म्हणून एडी शेक घाताय आनी त्या कोणाच्यान म्हणूंक जायना त्याक बोगलेरी मेळ देखून लूट जाता म्हूण तुगे शाक कितलें पयस आसूं घोस्ता जेवण मेळटा जाल्यार लोक थिंग येतलो हिंसून ते भाशेन तियात्र बरो आहा जाल्यार लोक येतलो आमचे नवे कलाकारांक कितें सांगपाचें तुजें नवे कलाकार कोण जावंक सोदता तांकां एकूच सांगतात जशें परी जॅकोबान सांगलां सदांच प्रॅक्टीस येवपा जाय आपूण मागीर येतलो तेश करून तूं खरें कोतलो पूण दुसऱ्या तुजे बरें कोण आहा ताका चान्स दिवपा जायो ना तो त्रासान पडटा दुसरो आहा तो कॉम्बिनेशन मेळटा जाल्यार एकदम बरें जाता आनी पास्कॉल अशें आसता एक्टींग म्हणटा तें गिव एंड टेक हय हांवें म्हजो डायलॉग म्हटलो आनी तो डायलॉग त्या फोर्सान वो त्या ताकतीन तूं दिना जाल्यार म्हज्या डायलॉगाचो इफेक्ट गेलो ना जायना एक एक्युरेट जावपा जाय तेन्ना बसत ते सो हाका लागून रिहर्सल चड गरजेची चड गरजेची तर पास्कॉल बाब हय. तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो हय देवान तुका बरी भलायकी सावथ दिवची आनी तुज्या नव्या तियात्राक देवाक जाय जाल्यार हो तियात्र सुपरहीट जावचो आनी म्हाकाय जाय हो तियात्र तुजो सुपरहीट जालोलो परतून तूं एज अ रायटर डायरेक्टर म्हणून कोंकणी पालकार आयलो देव बरें करून जॅकोब पास्कॉल बाब तुज्या पालका वयल्या कामाक लागून ही एक धाकटीशी गिफ्ट आमची तुज्या कामाक सोर करूंक जायना पूण हो आमचो एक मोग एक गिफ्ट हॅम्पर तुज्या पासून चडान चड देव बरें करूं तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जविनाक ताणें म्हाका एक संदी दिली हांगासर येवन ही म्हजी 2 उतरां तुमच्या मुखार दवरूं तर बाब जॅकोबाक आनी जविनाक हांव काडजाता देव बरें करूं Viva Goa, viva Teatris! Hey!